सगळ्यांक येवकार. आनी जसो तुमी म्हाका पळयला आसतलो की हांव खुबशे जे व्हायरल गजाली आसा तेजे फाटले फॅक्ट चॅक आसा ते आमी सदां तुमचे मुखार घेवन येता. आनी आयची एक गजाल आसा ती म्हणटा ती व्हायरल जालेली टॅक्सीची स्लीप जी आमी खूब जाणांनी म्हाका दिसता सोशल मिडियाचेर ती ह्या दिसांनी गाजता. आनी तेजो जो एमावंट आसा 4000 वयलो एमावंट पळोवन खुबशे लोक म्हाका दिसता चिंतपाक पडला आसतले की एरोप्लेनाची तिकीटां सवाय आसता पूण जे टॅक्सीचे फेर आसा ते एरोप्लेनाच्या तिकीटाकून म्हारग आसा. पूण जेन्ना आमी ही स्लीप पळयली तेन्ना त्या स्लिपा फाटली जेन्युनिटी कितली आशिल्ली, ते खरेंच ते टॅक्सीचे फेर आशिल्ले की ती स्लीप आशिल्ली खरी काय ना हें जाणा जावन घेवपाक आमी जे ट्युरिजम मिनिस्टर आसा तशेंच जे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा आमी तेंचे कडेन भेट घेतली आनी तेंचे कडल्यान ही जी स्लीप आसा तेज्या फाटले जे फॅक्ट आसा ते आमी तुमच्या मुखार दवरता. ताणें वापरली Innova Crysta. Taxi was being paid at director of transport and that slip became a big issue. So last time बोलयतकूच every time we try to tell things, things are being looked at differently. So how we need to put these things together. Service fees समज आसा जेलाच्यो जाल्यार ताणें कितें करपा जाय आनी बाकीच्यांचे ऑपरेटींग आसा तें कितें करपा जाय, these things हे चर्चेक जाय आशिल्ले. आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान योग्य डायरेक्शन्सूय दिल्ले आसा. आनी Mopa airport needs to be looked at because it's in a long run it is a game changer is what we are looking for and they have started working, everybody is working together to ensure a good turn around for the tourist. I also call upon the media to help us and assist us in getting this right. एक व्हायरल जाल्लो तो तुमी पळयला आसतलो, तुमी आतां ते टॅक्सीचे तुमी आतांच सांगताले ते तो कित्याक व्हायरल जालो. एक एकदां इशू नासले इशू करपाची प्रयत्न चल्ला. आतां ती जी टॅक्सी हायर केल्ली from Goa taxi app, it was a high end taxi, it was not a ordinary car. There are 4 categories of cars, different rates are notified. आनी naturally to go to Marriott from Mopa airport will cost that much. Only आतां आमी कितें केलां, इतले हाय जावपा नाका म्हूण जे सर्वीस चार्जीस आसा 484 rupees which is the component, hey service charge जेन्ना हाय आसता ऑटोमॅटिकली तेजेर CGST आनी SGST तेजे प्रोपोर्शनेटली तोय चार्जीस हाय आसता. सो ते आमी मातशे रेड्यूस करपा लायला. They are doing it, GEL will do it so that the overall amount to be paid by the traveling tourist will be less. Sir genuine आशिल्ली स्लीप ती म्हणटा तुमी? ती स्वीट स्लीप सारकी जेन्युइन आशिल्ली. It is based on our rates. एक लक्षान लोकांनी दवरपा जाय, तूं तरी एक सादे गाडयेन वयतलो आनी व्हडले SUV वयतलो, डेफिनेटली फरक आसता रेटीन. That was a high end car, रेट्सान खूब फरक आसा. ऑफकोर्स कंपेरेटिवली आनीकूय सांगपाक सोदता, जे गोवा मायल्स आहा that is comparatively cheaper. It comes to 2,500. So the people have a choice. You travel by Goa Miles or they or you go in Goa taxi app. Or choice लोकां कडेन आसा न्हू. And it is not that हेंची सिस्टम खराब आसा गोवा टॅक्सी, तेंची सिस्टम बरी आसा, पूण त्यो रेट नोटिफाय नेट रेट प्रमाणे त्यो चलता. आतां high end car you have to pay more, that is the whole thing. तर आमी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तशेंच जे ट्युरिजम मिनिस्टर आसा तेंचे कडल्यान जाणा जावन घेतलें की जो स्लीप जी व्हायरल जाली तेज्या फाटलें जे फॅक्ट कितें आशिल्लें तें आमी तेंचे कडल्यान जाणा जावन घेतलें. आनी हो जो म्हाका दिसता दर वेळा हांव एक फॅक्ट चॅक तुमचे मुखार घेवन येता तसलो आमी आयज हो परतून एकदां तुमचे मुखार घेवन येयले. आनी जी व्हायरल स्लीप आशिल्ली तेजे फाटलें आमी फॅक्ट जाणा जावन घेतलें. तरी पूण खूब लोकांक दिसता हें जें फेर चड आसा तेजे खातीर जे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा तांच्यांनी आमकां सांगलां की ते लोक वर्कआवट करतले, जे सर्वीस टॅक्स नाल्यार जे CGST आसा कितें आसा तेजेर ते वर्कआवट करून जो फेर आसा ते खंय ते सकयल हाडपाक ट्राय करतले. आनी तशेंच तेंच्यांनी म्हटलें की जी टॅक्सी यूज जाली ती म्हणटा ते इनोवा क्रिस्टा यूज जाल्ली म्हणून तेजो जो फेर आसा वो इतलो वयर गेलो आनी लोकांनी बेश्टोच हेवटेन तेवटेन कोणाचें आयकचें न्ही अशें ते म्हणटा. पूण जर हे फेर लोकांक चड दिसता जाल्यार तेजेर खंय ते वर्कआवट करपाक ट्राय करतले अशें आमकां ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सांगलें. आनी अश्योच खुबश्यो फॅक्ट चॅक आनी अपडेट्स आनी बऱ्यो बऱ्यो न्यूज आनी इन्फॉर्मेटीव व्हिडियोज आमी तुमचे खातीर घेवन येत रावतले. पळयत रावा प्रुडंट.